बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाळ बापा, आमकां तुजो आदार दी, तुजी कृपा दी. तुज्या आवय विशीं आमी शिकूंक प्रयत्न करता. तुज्या आवय विशीं आमी जाणवाय घेवंक प्रयत्न करता. आमी उस्कोत बापा, तुज्या आदाराची गरज, तुजी कृपेची गरज. मोगाळ माये, माग आमच्या पासत. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर जथायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव सदैवचा पूज्य येसू. भाग्यवंती मारे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस्पोर जथायसा उस्त्र्यामध्ये तू सदैव सदैवचा पूज्य येसू. भाग्यवंती मारे देवाचे माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या, जसो आदी आता आनी सदांच सर्वदा आमेन. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या बाबणीनो, थोडे दीस फाटीं फादर जोझफान थोड्यो शिकवण्यो दिल्ल्यो आंकवार मारे विशीं. देवाच्या उतराचेर नियाळ करून जायती शिकप, आदल्या कोरारांतले नव्या कोरारांतली वळ्यो घेवन ताणें ही शिकवण्यो दिल्ल्यो आंकवार मारे विशीं, आनी हाचे वरवीं जायतो बरो फोड जाला. आनी ताका लागून कोंकणी भाशेन तीच शिकवण्यो दिवंक हांव प्रयत्न करतलों. आनी कित्याक गरजेचें मोगाच्या बाबडीनो, कित्याक आयज ह्या संवसारांत आनी जायते आमचे मदें पासून आंकवार मरे विशीं जायती गैरसमज आहा. जायते तरेची लोक तिचेर आड उलयता, जायतो लोक तिची फकाणां खेबाडां करता, कित्याक तांकां समजुणी ना. आनी हाका लागून ही समजुणी दिवंक ही शिकवण्यो मोगाच्या बाबडीनो हाचेर आमी नियाळ करुया. तर आयज जायतीं जाणां म्हणटात की आंकवार मारेक मान दिवची गरज ना, कित्याक जेजून पासून तिका मान दिवंक ना. पूण मोगाच्या बाबडीनो, असो कोण म्हणटा जाल्यार हें सारकें चुकीचें. कित्याक चवथो मानामेंत आमकां शिकयता की बापायक आनी आवयक मान दिवचें. आनी आमी जाणात जेजून केदींच पातक करूंक ना. आनी जर कोणूय असो म्हणटा की जेजून आपल्या आवयक मान दिवंक ना, तो जेजूचेर बोगलांट घालता की जेजून पातक केलें, चवथो मानामेंत मोडलो म्हणून. पूण आमी जाणात जेजून केदींच पातक करूंक ना. आनी तशें जाल्यार जेजून आवयक सदांच मान दिलो. आनी मोगाच्या बाबडीनो, तर जेजून दोन कोडे आनी लोक म्हणटा की दोन पावटी जेजून आंकवार मारेक आवय म्हणूंक ना, उस्तुरी म्हणलें, म्हणजे जेजून तिका मान दिवंक ना. पूण मोगाच्या बाबडीनो, हें आमकां समजूंक कित्याक जेजून आंकवार मारेक उस्तुरी म्हणलें, आमकां आदल्या कोरारान वेचें पडटलें. कित्याक जुदेवा मदें केदींच असली संवय नासली की आपल्या आवय कोणूय उस्तुरी म्हणटा. तर जेजून कित्याक म्हणलें काय? जेजून अशें कित्याक म्हणपाक कित्याक अशें म्हणलें? आनी हें आमकां समजूंक मोगाच्या बाबडीनो आमकां आदल्या कोराची गरज. कित्याक आदल्या कोरार आमकां जायत्यो सावड्यो दिता. नव्या कोरान त्यो पुर्त्यो जातात, पूण आदल्या कोरान आमकां सावड्यो मेळटा आनी हाचे वरवीं आमकां समजुणी मेळटा. आनी मोगाच्या बाबडीनो, आमी आदलो कोरार आनी नवो कोरार घेतल्यार एका नाण्याचो दोन बाजू कशे. आदलो कोरार जुदेवांचो पवित्र ग्रंथ, नवो कोरार खेरीत भाशेन क्रिस्तांवाचो पवित्र ग्रंथ. पूण क्रिस्तांवाच्या पवित्र बायबलान हे दोनूय भाग आमकां मेळटात, म्हणजे आदलो कोरार आनी नवो कोरार. नाजाल्यार जाय आमी मोगाच्या बाबडीनो जेजूक मेसियस म्हणटा, जेजू क्रिस्त म्हणटा. कित्याक आदल्या कोरारान अशी एक आवंडो आसलो, एक भाकीत आसलें की मेसियस येतलो, क्रिस्त मेसियस येतलो. आनी ताका लागून मोगाच्या बाबडीनो तांचे मदें, जुदेवा मदें हो आवंडो आसलो, ही आशा आसली. आनी ताका लागून आयज आमी जेजूक मेसियस म्हणटा. आनी मोगाच्या बाबडीनो, जायत्यो बसावण्यो आहल्यो. जेजू म्हणजे मेसियस जो येतलो, तो आख्या मनशा कुळाची रात चलयतलो. आनी जेजून 12 शीस कित्याक नेमले काय? कित्याक इस्रायल पोरजे मदें 12 कुडयो आसल्यो आनी हे 12 कुडयो आख्या संवसाराक शिंपडल्यो. आनी जेन्ना जेजू 12 शिसांक नेमता, हाचे वरवीं जेजू दाखोवड करता की ताचें राज
आख्या संवसाराक पावतली, संवसाराच्या शिमा पर्यंत पावतली. आनी मोगाच्या बाबडीनो आमकां ओरंबाचें पातोक, मूळ पातोक आमकां हाची समजणूक मेळटा. जेन्ना आमी जेजूक सोडवणदार म्हणटा हातूंतल्यान आमकां कळटा की जेजू पातोक काडूंक आयलो आनी हें मूळ पातोक ओरिजिनल सीन हें आमकां हें खंय मेळटा काय, आमकां आदल्या करारान मेळटा. आनी ताका लागून मोगाच्या बाबडीनो आमी जेजूक जर समजतले जाल्यार, जेजूची मिसांव आनी ताचें कार्य आमी समजतले जाल्यार, जेजूच्यो शिकवण्यो आमी समजतले जाल्यार आनी जेजू भोंवतणी कोण कोण आसा तांकां आमी खऱ्यान वळखूंक पावतले जाल्यार आमकां आदल्या कराराची गरज. आनी आदलो करारात समजून आमकां हें सगळें आमकां कळटलें. तर मोगाच्या बाबडीनो आंकवारमारी विशीं भोव थोडें आमकां मेळटा नव्या करारान, पूण तिचो सोडवणेच्या इतिहासान तिचो व्हडलो भाग आसा, म्हत्वाचो भाग आसा. आनी आमी जर आंकवारमारी विशीं शिकतले जाल्यार, आंकवारमारीची वळख आमी घेतले जाल्यार मोगाच्या बाबडीनो आमकां आदल्या करारान वचचें पडटलें. आनी इतलेंच न्हय, त्या काळा वयलो लोक कसो चिंतालो, त्या काळाची परंपरा कसली आसली, त्या काळाचे तांचे मदें चाल्यो रिती चाल्यो कसल्यो आसल्यो, हें सगळें आमी समजूंक पडटलें. आमकां आंकवारमारीची खरी वळख मेळटली जाल्यार. आनी उगडास दवर आमी जेन्ना कितें पुस्तक आमी वाचता ओ लिटरेचर, जेन्ना वेन वी स्टडी लिटरेचर, ह्या लिटरेचराक एक खरीद एक भास आसा जी देर इज अ बॉडी लँग्वेज असोसिएटेड विथ दॅट लिटरेचर वीच गोज बियॉन्ड वॉट इज रिटन. हें बरयल्लें आसा ताच्या खूब फुडें वता. तर मोगाच्या बाबडीनो हाचो ही समजणी दिवंक फादर जोसेफ एक उदाहरण घेता. तो म्हणटा समज एक दीस हांव आयलो आनी हांवें 4 जाणांक विचारलें तुमी कशीं आसात. पयलें जर तो म्हणटा म्हज्या भावाक जेरेमियासाक विचारलें बाबा तूं कसो आहा, आनी ताणें उमेदीन खुशालकायेन म्हणलें फादर हांव सारको बरो आहा. आनी मागीर तो म्हणटा आपले म्हजे भयणीक जर जुवानाक विचारलें बाय तूं कशें आहा, आनी तें म्हणटा मातशें फाटीं फुडें सरून तें म्हणटा फादर हांव बरें आहा. आनी मागीर म्हणटा आपल्या भयणीक समज एसपीक विचारलें बाय तूं कशें आहा, तें मातशें फाटीं फुडें सरून मातशें आस्कार सुसार घेवन तें म्हणटा हांव बरें आहा. आनी लास्टाक मागीर समज फादर एंटनीक विचारलें म्हणटा फादर तूं कसो आहा, आनी ताणें म्हणलें जायतो सारको दुखेस तोंड करून फाटीं फुडें सरून आस्कार सुस्कार सोडून तो म्हणटा हांव बरो आहा. पयलो जेरेमियासान 100% ताणें आपले जे वागणुका वरवीं दाखयता आपूण खऱ्यांनीच बरो आहा. आनी आमचे भयण जोआन आपल्या वागणुकीन दाखयता 75% तें बरें आहा. आनी आपली भयण एसपी आपल्या वागणुकीन दाखयता 50% बरें आहा. आनी आमचो फादर एंटनी आपल्या वागणुकीन दाखयता आपूण फकत 25% बरो आहा. पूण ताणें जी उतरां उलयलीं सगळ्यांनी तीच उतरां उलयलीं. आनी 100-200 वर्सां उपरांत कोणी वाचता जाल्यार ते वाचून म्हणटले त्या दिसाक जेन्ना फादर जोसेफान हाचे विवरण वाचलें जाल्यार ते म्हणटले फादर जोसेफान जेन्ना विचारलें 4 जाणांनी म्हणलें 4य जाणांनी म्हणलें आमी सारकीं बरीं आहात. पूण आमी जाणात कशें तांणी बरीं आहा हें म्हणलें. त्याच भाशेन मोगाच्या बाबडीनो आमी हें समजुचें की जेन्ना आमी देवाचें उतर वाचता ताचें एक खरीद भास आसा जी आमी समजूंक जाय. वी नीड टू अंडरस्टँड द बॉडी लँग्वेज बिहायंड दॅट लिटरेचर. आनी हाचे वरवीं आमकां खरी समजणी मेळटली आमकां ह्या देवाच्या उतराची. आनी तांचे मदें जी परंपरा आसली, तांचे मदें जे रिती चाल्यो आसल्यो हातून जेन्ना आमी मिससोड जातले तेन्ना आमकां खऱ्यांनीच हाचो अर्थ मेळटलो. आनी हे समजणी ना देखून आयज आमी पळयता जायत्या जम्या मदें वेगवेगळे तरेचे तांचे इंटरप्रिटेशन, तांची समजणी. आनी ताका लागून आयज आमी पळयता मोगाच्या बाबडीनो इगोर्ज मातेंचे कातोल्क इगोर्जींतले फुटून गेल्यात तांचे मदें कितलेशे फूट. एकलो म्हणटा आपली समजणी सारकी, दुसरो म्हणटा आपली समजणी सारकी. आनी हाका लागून मोगाच्या बाबडीनो आयज आमी फुट्यो पळयता कित्याक तांकां ही खरी समजणी ना.
आनी आमकां मोगाच्या बाबडीनो रोमाकारांक बरयल्ले चिटीन 5व्या वेसोरान 18 आनी 19 बोडींत आमकां मेळटा की जेजू आयलो नवो आदाव कसो. जेजू नवो आदाव कसो आयलो पातो काडूंक. कित्याक मोगाच्या बाबडीनो नव्या आदावान पातो काडलें जे आदल्या आदावान पातो केल्लें. आनी जेजू जर नवो आदाव जाल्यार आख्ख्या मनशा कुळाची ते पातो काडूंक तो आयलो, मनशा कुळाक सोडवून दिवंक तो आयलो. आनी तशें जाल्यार मोगाच्या इश्टानो आयज आमी हे नियाळ करुया. आदल्या आदावान पातोक केलें, नव्या आदावान पातोक काडलें. आदल्या आदावान मोगाच्या बाबडीनो पातकाक पावल मारलें, नव्या आदावान आमकां पावलां दाखयलीं पातकांतली भायर सरूंक. आदलो आदाव एक जीव मनीस, नवो आदाव जिवीत देणारो आत्मो. आदलो आदाव मोगाच्या बाबडीनो कुडीचो, नवो आदाव आमकां मेळटा मोगाच्या बाबडीनो नवो आदाव आमकां मेळटा सो आत्मो, जिवीत देणारो आत्मो. आनी आमकां हें उगडास दवरचें, नव्या करारान पुर्त्यो जाता जायत्यो आदल्यो करारान मेळटा त्यो सावळ्यो. There are many shadows in the Old Testament which get fulfilled in the New. आनी आमकां जेन्ना आदलो आदाव आहा तो पुर्तो जाता, संपूर्ण जाता नव्या आदाव वरवीं. आमकां आदलो मोइजेस मेळटा आदल्या करारान, तो संपूर्ण जाता नवो मोइजेस जेजू आमकां मेळटा नव्या करारान. आमकां आदले करारान आमकां मान्ना मेळटा जे इस्रायल पोरचेन तो केलो जेन्ना ते ओरोण्यांतल्यान चलताले. आनी नव्या करारान आमकां नवो माना मेळटा जो जावन आसा आमकां जिवीत दिता, जे आमकां पवित्र मिसाचे बलिदाना वरवीं मेळटा. आनी आदल्या करारान पास्काची परब आमकां मेळटा आनी नव्या करारान हो संपूर्ण जाता नव्या पास्काची परब ते जावन आसा पवित्र मिसाचें बलिदान. आनी हें उगडास दवरचें, सावळ्यो तितले म्हत्वाचे न्हय, ओरिजिनल जें आसा तें भोव म्हत्वाचें. आनी ताका लागून आदल्याच्याकूय अदीक म्हत्वाचें जावन आसा नवें. आनी द ओल्ड इज इन्फिरियर एज कंपेर्ड टू द न्यू. आनी आमी हें समजूंक काना गांवांत जे लग्नाच्या समयार कितें घडलें काय, जेन्ना दाकासरो संपलो, जेजून मिलाग्र केली आनी हो नवो दाकासरो घेवन जेन्ना when it was taken to the master of ceremonies ताचेशी घेवन गेले, ताणें कितें म्हणलें, जे न्हवऱ्याक कितें म्हणलें, सगलो लोक आदी पयलो बरो तो दाकासरो दिता पूण तुवें बरो तो दाकासरो निमाण्याक दवरला, यू केप्ट इट फॉर द एंड. आनी त्याच भाशेन मोगाच्या बाबडीनो आमकां बरो तो दाकासरो निमाणें मेळटा. वी गेट द बेस्ट इन द लास्ट एंड दॅट इज द न्यू टेस्टमेंट, द न्यू कव्हनंट, द फुलफिलमेंट ऑफ ऑल द शॅडोज. आनी आदलो जो आदाव आसा आमकां आनी आदली एवा आसली, तशें जाल्यार नवो आदाव जेन्ना आसा नव्या एवेची गरज. उत्पत्तीच्या पुस्तकान 3 वेसोरान 6 वळींत मोगाच्या बाबडीनो आमकां अशें मेळटा की जेजू आदाव जेन्ना आपल्या पत्नी बरोबर आसलो, द बायबल सेज ओस्तरी एवा सोयतनाशी उलोवंक लागली. आनी सोयतनाशी जेन्ना उलोवंक लागली, देवाचें उतर म्हणटा आपल्या घोवाकूय तेणें दिलें, कितें फळ दिलें, जो तिच्या बरोबर आसलो, ही वॉज विथ हर. म्हणजे तोवूय आयकतालो, म्हणजे तो ओगी रावलो. उस्तरी आपली पोतीन सोयतना कडेन उलयता तें पळोवन ताणें तिका मार्गदर्शन दिवंक ना. शी डिड नॉट करेक्ट हर. इन फॅक्ट ही वॉज सायलंट, ही वॉज ऑल्सो देर. म्हणजे दोगांयनी बारबोर पातोक केलें. आनी आतां मोगाच्या बाबडीनो जर दोगांयनी बारबोर पातोक केलें, आतां पातोक काडटा तेन्ना, पातोक मिटोयता तेन्ना
नव्या आदामाक आनी नव्या एवाची बाराबोर तांची गरज आहा हें पातोक मिटोवंक. आनी जेन्ना पातोक करचे आदीं आदलो आदाम आनी आदली एवा पातकाविणे आसलीं, दे डिड नॉट हॅव सिन. आतां पातोक काडटलें जाल्यार इफ द sin is to be removed, आमकां पातकाविणे असलेले नव्या आदामाची आनी पातकाविणे असलेल्या नव्या एवेची गरज आमकां पडटली. तर मोगाच्या बाबडीनो, मनशाक म्हणजे दादल्याक आदल्या आदामान पातोक बंद करूंक जातालें, कित्याक तोय आसलो तिच्या बाराबोर, पूण ताणें तशें करूंक ना. दोगांयनी बाराबोर पातोक केलें. आनी तर मोगाच्या बाबडीनो, जेन्ना देवान पातोक तांचे पातोक केला म्हूण ताणें वळखलें, तेन्ना देवान एक बाकीत केलें. देवान बासावणी केली, मेड अ प्रॉमिस. अँड द प्रॉमिस वॉज दीस. कितें बाकीत केलें काय? हांव दुस्मान काय घालतलो तुजे मदें आनी उस्तुरे मदें. आय विल पुट एनिमिटी बिटवीन यू अँड द वुमन. आतां हें आमी समजुचें. उत्पत्तीच्या पुस्तकान पयल्या वेस्वरान आमकां पयले दीस जावन 6 दिसाची आमकां विवरण मेळटा. वी गेट द डिस्क्रिप्शन ऑफ डे 1 to day 6 इन जेनेसिस चॅप्टर 1. उत्पत्तीच्या पुस्तकान दुसऱ्या वेस्वरान आमकां 7व्या दिसाची विवरण मेळटा. म्हणजे देव विसव घेता आनी विसव घेतल्या उपरांत दादलो आनी बायल एक जाल्या उपरांत 7व्या दिसाक मोगाच्या बाबडीनो कितें घडटा काय? 7व्या दिसाक मनीस पातोक करता. म्हणजे जेन्ना देव विसव घेतालो, देवा बाराबर चलतालीं, देवा बाराबर उलयतालीं, देवा सांगाता वेतालीं, ती आदाम आनी एवा आतां देवाक सोडून आतां पातोक आदारता. आनी मोगाच्या बाबडीनो, आतां देव म्हणटा हांव दुस्मान काय घालतलो उस्तुरे मदें आनी तुजे मदें, म्हणजे सोयतना मदें. आतां मनशान पातोक केल्या उपरांत एवा ताच्या चोपक्यान आहा, सोयतनाच्या चोपक्यान आहा. तशें जाल्यार देव दुस्मान काय घालता म्हणटा जाल्यार कसो म्हूण तो हे उस्तुरे एवेक तो सांगू शकता? कित्याक एवा आतां सोयतनाच्या चोपक्यान आहा, ती केदींच सोयतनाची दुस्मान जावंक शकना. तर मोगाच्या बाबडीनो, सोयतानाचे दुस्मान खंयचीच ह्या संवसाराचे प्रमाणे जल्मलेली उस्तुरी जावंक शकना. कित्याक ती काय पातोक आहा म्हणजे सोयतानाच्या चोपक्यान आहा. आतां कोण जावंक शकता सोयतानाचो दुस्मान? जी उस्तुरी जल्मली पातकाविणे. ओनली द वन हू वॉज सिनलेस कुड बी द एनिमी ऑफ सैटन. अदरवायज इट वॉज नॉट पॉसिबल. तर माझ्या बाबडीनो, जेन्ना आमी कातोलिक इगोर्जमांत आमकां शिकयता, द Catholic Church teaches us that Mother Mary is the woman who is mentioned in Genesis chapter 3 verse 15. The Catholic Church teaches that Mother Mary fulfilled that promise. अंकवर मरेन ती बाकीत पुरतें केलें, बासावणी पुरती झाली. पूण जेन्ना कोणीय जोर म्हणटा की ती अंकवर मरेक पातोक आसलें म्हणून, इफ शी वॉज कन्सीव्ड विथ सिन, then that promise has not been fulfilled. ते बाकीत अजून पुरतें जावंक ना. आनी अशें जाल्यार मोगाच्या बाबडीनो, अंकवार मारयेन जर तें पुरतें केलें जाल्यार फकत तिच्या पुताक सांगाता सोयतानाचें मस्तक माडूंक शकता. Only the one who was created sinless can join with her offspring and crush the head of Satan. कित्याक तेंय बरयल्लें आहा की ती आनी तिचो पूत सोयतानाचें मस्तक माडयतली. आनी सोयतान आनी मोगाच्या बाबडीनो सोरपाक मारतलें जाल्यार तिचें मस्तकार मारचें पडटा. वी हॅव टू क्रश द हेड टू किल द स्नेक. आनी तशें जाल्यार सोयतानाक आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या देशांत, आमच्या गांवांत आमी माडयतलें जाल्यार आमकां त्या पातकाविणे जल्मलेली उस्तुरी अंकवार मारयेची गरज आहा. कित्याक तिच्या सांगाता तिचो पूत आनी ती तें सोयतानाचें मस्तक माडयतलें. आनी मोगाच्या बाबडीनो, जेजू जर पूत अंकवार मारिया जावन आसा, आवय
we Eva. If Jesus is the new Adam, our lady, our mother is the new Eve. आणि मोगाच्या बाबडीनो जुवांवचें शुभ वर्तमान आनी उत्पत्तीचें पुस्तक हातून मध्ये एक व्हडली एक लिंक आहा. देर इज अ लॉट ऑफ सिमिलॅरिटी बिटवीन हाव द गॉस्पेल ऑफ जॉन अँड द बुक ऑफ जेनेसिस रिटन. आनी मोगाच्या बाबडीनो उत्पत्तीच्या पुस्तकान पयले आवेस्वरान जशें हांव म्हणटालो पयले दीस जावन 6 दीस ताचें विवरण आमकां मेळटा इन चॅप्टर 1. दुसऱ्या आवेस्वरान मोगाच्या बाबडीनो दुसऱ्या आवेस्वरान आमकां मेळटा the सातवो दीस, the day of the union between husband and wife, Adam and Eve. Adam and Eve सातव्या दिसाक त्या विसवाच्या दिसाक the union is mentioned. तर मोगाच्या बाबडीनो जुवांवचें शुभ वर्तमान पयलो आवेस्वर जर घेतलो जाल्यार पयले तान 18वी वळ पर्यंत हें जावन आसा एक इंट्रोडक्शन, एक सुरवात. आनी मागीर 19वी वळींत आमकां अशें मेळटा जुवां बातीस आमकां दिसता आनी थंयसर बरयलें आहा त्या दिसाक पयलो दीस. जुवांवचें शुभ वर्तमान पयलो आवेस्वर 29वी वळ हातून आमकां मेळटा फुडलो दीस, द नेक्स्ट डे, म्हणजे आतां दुसरो दीस. जुवांवचें शुभ वर्तमान पयलो आवेस्वर 35वी वळ आमकां मेळटा हांगासर द नेक्स्ट डे, फुडलो दीस, म्हणजे तिसरो दीस. आनी जुवांवचें शुभ वर्तमान पयलो आवेस्वर 40 आनी 30री वळ आमकां हांगासर मेळटा फुडलो दीस, द नेक्स्ट डे. आनी हांगासर मागीर मोगाच्या बाबडीनो जुवांवचें शुभ वर्तमान दुसऱ्या आवेस्वरान पयले वळीन आमकां अशें मेळटा की कितें मेळटा की तिसऱ्या दिसाक खंयच्या दिसाक तावन चवथ्या दिसाक तावन म्हणजे 7व्या दिसाक आमी पावता. जुवांवचें शुभ वर्तमान दुसरो आवेस्वर पयली वळ आमकां 7वो दीस दाखयता आनी 7व्या दिसाक कितें घडटा, लग्न आमकां मेळटा काना गांवांत. आनी थंयसर जेजू आपली पयली मिलाग्र करता. केन्ना करता? जेन्ना आंकवार मारिया ताका उस्कायता. जेन्ना ती पळयता थंयसर प्रश्न आहा, दाका सोरो सोंपलो, ती वेता आनी जेजूक सांगता पुता तांच्या लागीं सोरोना. आनी तेन्ना जेजू तिका म्हणटा वस्तू रे, हें तुका आनी म्हाका कित्याक पडलां? मोगाच्या बाबडीनो हातूंतल्यान जेजू एक व्हडलो गूट आमकां दाखयता. इट्स अ बिग सिक्रेट दॅट जीसस इज शोइंग. हातूंतल्यान जेजू दाखयता वस्तू रे, तूं जावन आसा नवी एवा, हांव जावन आसा नवो आदाम, आनी तूं म्हाका उस्कायताय म्हजें मिसांव म्हजें कार्य सुरू करूंक. तूं जावन आसा ती वस्तुरी आनी हांव जावन आसा तो पूत जे आमी सोयतनाचें मस्तक आमी माडयतले हांव. आनी मोगाच्या बाबडीनो दुसरे पावटी जेजू तिका वस्तुरेक खंयसर म्हणटा काय, तें जुवांवच्या शुभ वर्तमान 19व्या आवेस्वरांत 26वे वळींत जेन्ना आंकवार मारिया उबी आसा थंयसर खुर्सा मुळी. जेजू खुर्सार उमकळटा आनी खुर्सार उमकळटा आसतना जेजू पळयता तिच्या कुशीन उबो आसा ताचो मोगाचो शीस जुवांव. जुवांव मोगाच्या बाबडीनो खुणायता सगळे मनशां कूड. आंकवार मारिया जेजू म्हणटा वस्तुरे हो तुजो पूत. आख्या मनशा कुळाक आतां आवय कशी तो दिता आनी ह्या मोगाच्या शिसाक म्हणटा जो तूं ही आवयक तुजी आवय कशी घे. आनी आवयक सांगता ह्या पातकी मनशाक आनी सगळ्या मनशा कुळाक तुजी पूत दुवो कशें घे आतां. आनी मोगाच्या बाबडीनो उडासोर त्या जिविताच्या रुखा पोंदा खुर्सा मुडी जुवांव आमकां सगळ्यांक पातके मनशा कुळाक खुणायता थंयसर. आनी एवेक नांव दिलेलें एवा, ताचो अर्थ कितें? सगळ्या जिव्यांची आवय. पूण तिणें जेन्ना पातो केलें ती जावंक पावली आनी आमकां सगळ्यांक मरण आयलें. एके भाशेन ती आतां उरोंक ना जिव्यांची आवय. पूण जेन्ना आंकवार मारी आतां उबी आसली थंयसर त्या कुर्सा मुडी आनी जेजू तिका आवय म्हूण नेमता सगळ्या पातकी मनशा कुळाची, ती जाता सगळ्या जिव्यांची आवय. शी बिकम्स द मदर ऑफ ऑल द लिव्हिंग.
आनी हाकाच लागून मोगाच्या बाबडीनो रोमाकारांक बरयल्ली चीट 8 पयली ओळ आमकां सांगता की जे कोण क्रिस्तांत आसात तांकां आनीक फारीक पडना. देर इज नो कॉन्डमनेशन फॉर दोज हू आर इन क्रायस्ट जीसस. कित्याक ते आतां आवय सांगात आसात, ते आतां जिविताच्या रुखा पोंदा आसात आनी तांकां जेजून आनी आवयन आतां सोयत्राचें मस्तक माडयलें. आनी मोगाच्या बाबडीनो उगडास दवर. आदले एवेन आदल्या आदामाक पातोक करूंक मंत्रण दिलें. नवे एवेन नव्या आदामाक पातोक काडूंक उस्कायलें. आदले एवेन आपल्या कितें बरें दिसलें तें पळयलें आनी आपूण तें झोंपाय मारून काडूंक राजी जालें. पूण नवी एवा आपल्या कोश्ट लागतले जाणा जावन तोरी आसतना पुताक उस्कायता मनशा कुळाक बरें कितें तें दिवंक. आदले एवेन आदल्या आदामाक पातोक करूंक लायलें. नवे एवेन नव्या आदामाक पातोक काडूंक लायलें. आनी मोगाच्या बाबडीनो सोंपयता तेन्ना ही आमी उगडास करुया. आदल्या कोरारान आमकां मेळटा जायते राजा. सावलू इस्रायल पुर्जेचो. सावलू जावन आसा पयलो राजा. दुसरो दावीद आनी तिसरो दाविदाचो पूत सालमाव. आनी उगडास दवर मोगाच्या बाबडीनो राजा आमी जेन्ना आयज म्हणटा की राजाचे राजवडकेक जेन्ना पुर्ती जाता, आदल्या कोराराची राजवडकी पुर्ती जाता नव्या कोरारान ही गरज माती वरवीं. द चर्च fulfills the Old Testament kingdom of David and the son of David was Solomon. आनी सालमाव जावन आसलो दाविदाचो पूत. आनी तो जेन्ना राजा आसलो मोगाच्या बाबडीनो ताची आवय बातशिबा ताचेशी आयली. आनी जेन्ना आवय बातशिबा ताचेशी आयली ताणें उठून तिका मान बागयली आनी कितें केलें, ताच्या कुशीन सोदरेर तिका बसयली. He made her sit on a throne next to him. Now if the Old Testament is fulfilled in the New, आदलो कोरार जर पुर्तो जाता नव्या कोरारा वरवीं, हे आमी समजून घेवचें की दाविदाची राजवटकी संपूर्ण जाता पवित्र इगोर्जे वरवीं by the church, by the kingdom of God which is the church. आनी हातून जेन्ना दाविदाच्या पुतान जेन्ना आपल्या आवयक, कित्याक राणी पोतीन न्हय आसली, राणी जावन आसली आवय. ऑलवेज द क्वीन वॉज द मदर ऑफ द किंग अँड नॉट द वायफ ऑफ द किंग. आनी मोगाच्या बाबडीनो जेन्ना दाविदाचो पूत आपल्या आवयक आपल्या कुशीन बसयता हाचे वरवीं आमकां समजता की नवो दाविदाचो पूत म्हणजे संपूर्ण दाविदाचो पूत म्हणजे जेजू आपल्या आवयकूय आपले कुशीन सोदरेर बसयता. तर मोगाच्या बाबडीनो आमची सगळी मागणी, आमची सगळी विनोती ह्या सोदरेर बसलेल्या आवय वरवीं आपल्या पुता लागीं आमी उबारुया. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जे थंय आसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैव जपूच जेजू. भाग्यवंती मारी देवाची माय आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी आतां आनी सदांच सर्वदा आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.